The Kalangut Block Congress submitted a memorandum to Kandolim Panchayat highlighting the issues linked to Saligaon waste treatment plant, urging authorities to address the concerns at the earliest. गार्बेज येतात आणि अक्षरशः तिनूय सरपंचांनी हेजेर ठाम निषेध केला की वो प्लांट हा पळय तो इज अ टोटल मेस कित्याक वॉटर इज कंटॅमिनेटेड बांयो हा पळय ते कालांगूट गावरा वाडोवन पिड्यार जाल्ले आहा आमची स्प्रिंग हा ते स्प्रिंग पासून खंय तरी ते लिचड देवन उदीक कंटॅमिनेट जाला लोकल्सांनी कंप्लेनी दिला अक्षरशः इतले पासून जाला की पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान एक शो कॉज नोटीस पासून त्या प्लांटाक इश्यू केला म्हणून सो इतले जावन पासून तरी तो ते आनी फुडें एक्सपान्शनाचे प्रयत्न कोत्ता जाल्यार आमचो तेंचेर निषेध आहा बफर झोन इज एन आय वॉश दे आर ओनली लुकींग टू एक्सपांड द प्लांट आनी दुसरें म्हणल्यार कानोय सरपंचानूय आमकां सांगला की खंय सायपे एरिया आनी आराडी एरिया आनी ते नेक्स्ट टू द चर्च कांदोली चर्च थिंगा पळय उबो पासून रावपाक तुका चान्स मेळना कितले इतली गाडी मारता म्हणून सो खंय तरी तेंच्यांनी एक रिवॅम्प करून either reduce the capacity or keep it limited to Kalangut constituency or Saligaon neighboring villages. ते आख्खे गोंयचे गार्बेज डंप थिंगासर कोण नाका म्हणून आमचं मागणी. मागीर आमी कन्फ्यूज कशें जाले अरे आतां हांकां बापा जालें खंय कितोब येयलें काय म्हणून वा खंय दिसता कितें आमकां असो स्मेल द रेट म्हणटा पळय थंय हांकां म्हज्या दिसतान फाटीं ते पयलीं आमकां 100 जाल्लो 250 केलो कॅपेसिटी पर डे आतां म्हाका दिसता आख्खे गोंयची गार्बेज आनी हिंगासर घालता प्लांट उगीचे वाडोवंक सोदता एक्चुअली बापाचो जर गेलो जाल्यार तुका जागो एक्वायर करपाची गरज ना तुवें डिक्लेअर करून वता न्हू खंय सिया जाग्याचें थंय तुका बाबा इतलो बापा जोन हितून एक्वायर करता मागीर जर तुका आमकांचेर तेका लागून आमी सगळे पंचायतीन ऑपोज करपाक रिक्वेस्ट केल्लो आहा आनी तेंचे मॅनेजर सांगले म्हणून तांकां लॅटरी धाडल्या म्हणून पंचायती सांगताले आमकां लॅटरी काय अजून येवंक ना. आतां हो SWMP गार्बेज गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन ते आपणाक जाय ते करतात तांकां विचारतलो कोणूच ना तांकां आमी बरयलेले ते नायट सॉयल टँकर पासून घेताले भितर आनी त्या पासून आमच्यो सगल्यो बांयो काबार जाल्यो हे आमी चीफ मिनिस्टराकूय सांगलेले आहा तेन्ना आमी एसेंब्लीक आसतना हांव गेल्लो तेन्ना आतां तो गार्बेज हाडटा सगळे गांवचे आतां फोणेचे हाडटा म्हणून आयकलां एक महाराष्ट्राचो गाडी येयल्ली तेजी हाडटा आतां आमी नको खंयचे कोण हाडटा तो सो हांगासर कितें जालां कालांगूट जालां एक डंपींग ग्रावंड हांव सदांच म्हणटा हें कापय गार्बेज जाल्यार कालांगूट म्हणटा सुयेज जाल्यार कालांगूट अरे आमी तुमचें वायट कितें केलां डिवेलपमेंट प्रोपोजल घालता न्हू तुमी ते कालांगूटाक लागून घालता न्हू तुमी भायले कित्याक हाडटा आयज हांव हांगा गेल्लो बागान आनी बागानच्यान ओडफोडेच्यान येतालो ते सायडीक आनीक 2 ट्रक येयले ते सायडीच्यान तुमच्या बागान वचपाक ओडफोडेच्यान बागान ब्रिजा आयल्या कित्याक आमी लेटर बरयलें MLA की यू स्टॉप तेणें ती लेटर दिल्या 10-20 ट्रक टँकर घेवचे म्हणून आमी ताका बरयल्यार तूं स्टॉप कर म्हणून वी रिक्वेस्ट MLA आतां MLA तरी स्टॉप करता जाल्यार बरें नाजाल्यार फुडें आमी एक्शन घेवचें पडटलें वी हॅव टू गो टू द अदर ऑथॉरिटीज कित्याक चीफ मिनिस्टरान बरें सांगलेलें आमकां बाबा तुमी कांयच करनाका म्हणून आनी खंयसरूय एक पासून ट्रक घेनाका म्हणून सुविधा आतां बफर झोनाचो विशय कशे तरेन पळयतले तुमी बफर झोन जावंक जायना रे तो कित्याक हांवें एक सांगू गव्हर्मेंटान तांकां तेजे लागींच 5 किलोमिटराचे आमी ते कितले आसूंक जाय न्हू तिचर एप्रुवल दिला न्हू टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाक आमच्या कितें ते regarding this plant, it is not that today we are taking action. We have been asking the Honorable CM and our MLA to work on this because this plant, when it was constructed by ex-CM Manohar Parrikar, we were promised that this is only for the coastal belt. Yes. Only for the coastal belt, surrounding coastal belt. But today you see that all garbage from most of Goa is coming into this plant, which the plant cannot take the pressure. It was first 100 ton, now it is 250 ton. Okay, so it is very difficult, and the major problem is we have a lot of smell which is coming from this. The plant is not working to its
it's not being maintained and it is not working properly. So we have already complained, and the Chief Minister of Goa has already promised that he is coming to look at it personally with our MLA. So we are waiting for that, and it should happen within these few days. Actually, हो जो प्लांट आसा पळय तो एका टायमार फक्त कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीक केल्लो आनी मजगतीन तेंच्यांनी खंयसर तरी फुडें मागीर व्हरोन तो कोस्टल लायनी म्हणून केल्लो. पूण आयच्या दिसा पळयत जाल्यार थंयसर ऑल ओवर गोवाची गार्बेज येता आनी एक्चुली ती पडटा कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीक, पण आमचे आरपोरची सुद्दां गार्बेज थंयसर वयता. पूण तो खंयसर तरी आमी सालिगांवकारांचेर एक बर्डन कहो घातलेल्या भशेन आनी खंयसर तरी आख्ख्या गोंयची गार्बेज एका जाग्यार येवप हें मातशें तेंचो जागो दूशीत करप कशें. तेंचे बांयो आसा पळय त्यो सुद्दां कॉन्टेमिनेट जातल्यो आनी खंयसर तरी ते पर्यावरणूच दूशीत जातलें. सो म्हाजें म्हणणें गोवोरमेंटान कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज दोन कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळोन एक प्रोजेक्ट घालपाचे, धाकटे प्रोजेक्ट घालपाचे आनी हेजेर सुटावो हाडचो. अशें न्हू की सगळ्याची गार्बेज हाडून एका गांवांत घालप हें खंयसर तरी रॉंग जाता. इवन आमच्या कालांगुटान म्हणशीत जाल्यार सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटूय आसा, थंयसरूय खंयच्यो तरी बाकीच्यो सगळ्यो ट्रक्स येता. हांव कितें म्हणटा, तुमी व्हडले प्लांट घालच्या परस धाकटे प्लांट घाला जे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायजूच फेवरेबल जाता. म्हणजे आतां आमी गव्हर्मेंट आनी सरकारूय म्हणटा की बाबा आपलो कचरो आपणें हें करचो, हें ट्रीट करचो बीन, बारीक धाकटो आसता पळय तो. सो तसोच हांवूय म्हणटा कितें गोवोरमेंटान धाकटे प्लांट घालचे आनी आपलो सुटावो काडचो, जेणे करून हांव म्हाजें घर साफ दवरता आनी हांव शेजाऱ्याच्या व्हरून घरान कचरो घालता पळय तें खंय तरी बसना न्हू. ह्या हेचेर तुमी कितें फॉलोअप घेतले? आतां तेंच्यांनी मेमोरंडम दिला तेचेर? मेमोरंडम तेंच्यांनी दिला पळय, हांव आमचे मंथली मिटींग प्लेस करतलो आनी